accettare dai guru Santo Santo la suruya Koshin boronam chigalza Deva kurvik moima nirom toring diuya Alleluia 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 Alleluia, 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 Alleluia. Al sevanam bagi vota qual maricha yo lisa zoko kotian guru subuya vidi moga e carismo na ci sao sumi deva ci atoya unga ono baba Vidrakya, soda sasna, Alleluia, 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 Alleluia. Alleluia, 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 Alleluia. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी Sorve sportum ce sove asu Dum ci sove asu प्रितीच्या बाबरायन भयणो खुशालकायेन बरोवन आयज आमी आंकवार मरयेच्या सर्गा वर्णाची दोबाचीक परब समरुमतांव आनी त्याच बरोबर आमच्या भारताचो स्वतंत्रतायेचो दीस आमी मनयतांव जाल्यार आमी सगळीं यात्रेकारां ह्या संवसारांत देवान आमकां ह्या संवसारांत पाठयल्यांत जेजूची पाटलावदारां आमकां केल्यांत आनी एक दीस सुर्गीचें सूख आमकां बसयलां जाल्यार ह्या सुर्गीच्या सुखाक ह्या संवसारी जिवितांत आमी तयार जावूंक ह्या मिसांत आमी मागतना आमच्या देशाचेय पासत मागुया कित्याक आमचो दीस जावन आसा आमचो दीस आनी हो दीस आमी सांबाळूंक गरज आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यां पासत मागुया तांणी देशाचे बरेपणा खातीर वावरूंक आनी खेरीत भाशेन आमी हे पिळेंत आसां एक गंभीर पिळेंत आसां तेन्ना देवान आंकवार मारयेचे विनवणेन ही पिळा पयस सावूंक कृपा आनी बोड आमकां मागुया आनी आमी चुकल्यांव देखून त्याच देवाचे बक्षणे मागून बाराबोर म्हणुया हांव पातकी सोर पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो दुनिया चालून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बळी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो बोबडो अपराध हे पासत मागीर सांतवार मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकूट करूं आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो आमेन
संसारी सर्वेस्वरा देवा सोर्गीच्या राया सोर्पोद्विता देवा देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करतो आम्ही तुका बिनवासो तुझ्या दोर वैभवापासून आम्ही तुका वाखाणता महिमा देवा उत्सुर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी सोम्या जेजू ख्रिस्ता बापाच्या इल्यास्तुता सोम्या देवाची शिरी तू संसाराची पाप काटायाची तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमची मागणी ऐकून घे महिमा देवा उत्सुर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देवा बापाचे मोहिमे जेजू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू येशू एकलोच तू परमेश्वर महिमा देवा उत्सुर्गी आणि शांती ताच्या इष्टा संसारी प्रार्थुया हे वेळार किरीत भाशेन सगळ्या आमच्या गांवच्या वेलसा फिरगोजीच्या भावा भयणां पासत मागुया स्वर्गीच्या बापा आंकवार मारयेच्या सर्व राष्ट्रांच्या दुनिया आमच्या मोगाळ बापा ज्या दिसा तुवें आंकवार मारयेक कुडी ओतम्या सयत स्वर्गीचे मोहिमेक उबारून व्हेली त्याच दिसा भारत आमचो देश स्वतंत्र जोडूंक पावलो ही एक तुजे जाणवायेची आनी मोगाची व्हड कुणा म्हूण आमी दिनवाशी काळजान ओळखून घेता आमची स्वर्गीचे मायेच्या आसऱ्याखाल भारत मातेची सोमेस्त भुरगीं सर्व वायटांतली सुटोवन आत्म्याची स्वतंत्रताय जोडूंक आनी स्वर्गार सुखेस जिविताची बोरती भोगूंक पावूं हे आमी मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो कोरोदेवचे सोवे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवट चलयता सासनाच्या सासनान आमेन. जुडिताच्या पुस्तका वेलें वाचप. उजियान जुदिताक म्हणलें, म्हजे दुवे संवसारांतल्या सगल्या अस्तोऱ्यां भितर वो व्हडत्या सर्वेस्पराचो आशिर्वाद तुजेर पडूं आनी सर्ग आनी प्रितूम रोसलोल्या देवाक वाखाणणी जावं. आमच्या दुस्मानाच्या मुखेल्याचें मस्तक कापून ताणेंच नीट वाटेन तुका चलयली. तुवें दाखयलोलो विस्वास मनशाचे मतींतलो कदींच उबून वेचोना, पूण तांकां देवाचे पदवेचो सदां उगडास हाडटलो. देव तुका सदांकाल हो मान फावो करूं आनी सुबा आशिर्वाद तुजेर घालूं, कित्याक आमचें राष्ट्र चेपोन माती खावून पावलें तेन्ना तुज्या जिवाची तुवें पर्वा करूंक नाय, पूण आमच्या देवा मुखार नीट चलून आमचें गोठान तुवें वाटायलें.
तेन्ना पोरचेन व्हडल्या ताळ्यान तिका शाबासकी दिली आनी ह्या आवाजान आख्खें शार गाजलें. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. जबाब. सर्वेस्परा सोवे मुरगोटा काळीज म्हजें. सगळीं म्हणुया. सर्वेस्परा सोवे मुरगोटा काळीज म्हजें. सर्वेस्परा सोवे मुरगोटा काळीज म्हजें. म्हज्या देवा सोवें बळ म्हाका मेळ्ळें. म्हज्या दुस्मानाची हांव पर्वा करिना, कारण तुवें म्हजी सोडवण केली म्हूण हांव संतोसतां. जबाब. सर्वेस्परा सोवे मुरगोटा काळीज म्हजें. बोलिश्टाचें दोनू मोडलें, पूण अस्कोताचें बळ वाडलें. पोटभर जेवतालीं तीं दिसवडो जोडपाक वेतात, पूण भुकेन मरतालीं तीं आनीक वावराक वचनात. वांसटी बायल 7 पावटी आवय जाता, पूण जायत्या भुरग्यांची आवयक आतां बुजवण ना. जबाब. सर्वेस्परा सोवे मुरगोटा काळीज म्हजें. सर्वेस्पोर मरण धाडटा आनी जिवीत दिता. कोणान देंवयता आनी थंयसरली भायर काडटा. सर्वेस्पोर दुर्बळकाय धाडटा आनी गिरेस्तकाय दिता. तोच दोरनीर शेवटिता आनी वयर उबारता. जबाब. सर्वेस्परा सोवे मुरगोटा काळीज म्हजें. गरिबांक तो दोळींतली उखलता, दुर्बळांक तो शेणांतली वयर काडटा. कुंवरा मोदें तांकां बसयता, मानाचें आसन तांकां नेमून दिता. जबाब. सर्वेस्परा सोवे मुरगोटा काळीज म्हजें. बागयोंत पावलून गालेसेकारांक बरयल्ले चिटीवेलें वाचप. बावा भयणानो, आपले सोत्तेची जावंक तुमकां आपयल्यान, पूण आपले सोत्तेचे निबान मात कुडीच्यो कश्यो पाळिनाकात. बोगोर एकामेकाची सेवा करात. आख्खी समोर्थ एकूच उतरान आटापल्या. तुजो मोग करताय तसोच तुज्या पेल्याचोय कोर. कित्याक एकामेकाक गांस मारून काश्यात जाल्यार तुमी एकामेकाक नाच करतल्यात. सांगता तें हें, आत्म्या पोरमणी चोलात आनी कुडी मासाच्यो कोश्यो पाळूंक तुमी पावची नात. कुडीच्यो कोश्यो आत्म्याचेर आड आनी आत्म्याच्यो कुश्यो कुडीचेर आड वेतात. त्यो एकामेकाचेर झुजतात देखून तुमकां जाय तितलें तुमच्यान करूंक जायना. देवाची उतोरें. देवाचे व्हड उपकार. उद्गार. Alleluia, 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 alleluia. आतांच्यान सगल्यो पिणका म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. Alleluia, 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 alleluia.
सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. लुका परमणे जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोहिमा तुका सौम्या. मारयेन म्हणलें, म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. देवा म्हज्या तारका सोवे म्हजो जीव मुरगोडटा. आपली ल्हानवीक चाकोरणीची ताणें दिश्ट घाली. आतांच्यान सगल्यो पिणकां म्हाका म्हणटल्यो सुभागी. म्हजे खातीर व्हड व्हड वस्तू केल्यो ताणें. सोर बळिश्ट तो पवित्र नांव ताचें. ताची भक्ती करतल्यांक पावता पिणकेचे पिणकेन ताची दया. आपल्या बावळ्याची तो सक्ती दाखयता. काळजान गर्व धरतल्यांक दिसपट्टायता. पदवेदारांक तो सदरा वयले शेवटिता. खालत्या मनशांक उंच उबारता. भुकेल्ल्यांक तो बऱ्या बऱ्या देण्यांनी भरता. गिरेस्तांक रिकाम्या हातांनी परत धाडटा. आपली काकुटीचो ताणें उगडास धरलो आनी इस्रायलाक आपल्या चाकराक शरणां घेतलो. अशी आपच्या पुर्वजांक अब्राहमाक आनी ताचे संस्थीक नितेखाली केल्ली बासावणी पाळली ताणें विस्वाशीपणी. मारिया सुमार 3 म्हयने एलिझाबेथीशी रावली आनी मागीर आपल्या घरा परत गेली. जेसू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान हे. वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखणटा. देवा म्हज्या तारका सोवे म्हजो जीव मुरगोडटा. आंकवार मारयेची उतरां एलिझाबेथीच्या घरांत. कित्याक कुशालकायेन ती बरली. देवान तिका विचून काडली देखून देवाची आवय जावंक. आयज आमी सगळीं कुशालकायेन बरलोली आसात. कित्याक आमच्या आस्कारिणीची आसुंद सायबिणीची परब करूंक आमी एकठांय जाल्या. आंकवार मारयेक देवान विचून काडली आनीक तिका जेजू बरोबर सासणाच्या सासणाक स्वर्गीचे सूख फावो केले. तेंच दर एका जेजूच्या पाटलावदाराक क्रिस्ती भावार्थ्याक बासायलोली आसा. आनी ह्याच खातीर आयज हे परबेचो विशय जो आमी घेतला तो म्हणल्यार देवाची कुशी करुया, स्वर्गीचे राज जोडुया. प्रितीच्या भावरान भयणो, आयज तेच बरोबर आमी देवा मुखार कुशाल जाता. आमच्या भारताच्या स्वतंत्रतायेचो दीस आमी मनयता. आमच्या पुर्वजांनी इंग्रेजी सरकाराची लढाई मारून जायते तरेचे उपाय घेवन आमकां स्वतंत्रताय फावो केली. जाल्यार एके वाटेन आमी आंकवार मारयेच्या स्वर्गाची स्वतंत्रतायेची खबर करता जाल्यार दुसरे वाटेन आमी आमच्या नागरीकपणाची स्वतंत्रतायेचो उगडास करता. जाल्यार हे सगळे आमच्या मनान धरून 3 पावंड्यांनी आमचो नियाळ करुया. पयले सुवातीर आंकवार मारयेक कित्याक हे स्वर्गीचे सूख फावो जाले गाय? कित्याक ती निश्कडूंक गर्भ सोमवलोली आशिल्ली. आमी जाणाव 8 डिसेंबराची वर्साच्या वर्साक आमी ही परब समरुमता. देवान आंकवार मारयेक विचून काडली आनी तिच्या आवयच्या कुसव्यांत आसतनाच तिका मूड पातकांतली सांबाळली. पूण जेन्ना आंकवार मारया वाडटाली दुबावरेक, सगल्या मनशा भाशेन एक मनीस ती, सगल्या चेडवां भाशेन एक चेडूं तें, सगल्या ओस्तोऱ्यां भाशेन एक ओस्तोरी ती. आमकां ताळण्यो येतात, त्यो ताळण्यो तिकाय आयल्यो जातल्यो. तरी आसतना निश्कळूक देवा मुखार रावूंक ती वावुरली. आनी ह्याच खातीर
देवान तिका विचली तेन्नाच गे भाशेन सर्गीच्या सुखाक विचून काडली. हो तो पयलो संदेश आयज आमकां सगळ्यांक देवान रचल्यान. जरूय आमी मूळ पातकांक जल्माक आयल्या आंकवार मारी भाशेन आमच्या बावतिजमाच्या दिसा निश्कळूंक आमी नव्यान जल्मल्या, नवी मनशां आमी जाल्या, नवेपण आमकां देवान दिलां. जाल्यार आमी तर सर्गीचें सूख जोडटले जाल्यार कोरी स्वतंत्रताय आमच्या जिवितांत आमी भोगतले जाल्यार आमी जावंक जाय पातकाचेर झुजारी. आमी जावंक जाय पातकाचेर जैतिवंत. आमी जावंक जाय पातकाचेर गुलाम न्हय पूण पातकाचेर जैत व्हरतले जेजूचे पाटलावदार. दुसरे सुवातीर आंकवार मारयेक सर्गीचें सूख फावो जालें जाल्यार कित्याक ती देवाची आवय जावन आशिल्ली. बोडव्या गाब्रिएलान तिका म्हणलें, नोमान कुरपेन बरलोली. सगळे कुरपेन बरलोली ती वस्तरी कित्याक पातोक तिचे सवेन आशिल्ले. तरी आसतना जेन्ना बोडवो तिका सांगता, देवान तुका विचून काडल्या जेजूची देवाच्या पुताची आवय जावंक, आनी ह्या वेळार तिका समजना. आनी ह्याच खातीर बोडव्या लागीं ती विचारता हें कशें घडटलें. पूण जेन्ना बोडव्यान तिका जाता तितली समजणी दिली आनी मारयेन आपणाच्या असोक्तायेंत आनी शाणेपणान ही समजणी मानून घेतली, त्या वेळार ती आपल्या भावार्थाची उच्चारणी करता. ई आसा हांव देवाची चाकोन, जावं म्हजे सोवे तुज्या उतरा प्रमाणे. ई आसा हांव देवाची चाकोन, जावं म्हजे सोवे तुज्या उतरा प्रमाणे. प्रितीच्या भवनान भयणो, आंकवार मारयेन जेजूक जल्माक काडलो. देवाची ती आवय जाली. जेजूक तिणें आपल्या जिवितांतल्यान आख्या संवसाराक दिलो. जेजू जालो सोडवणदार मनशा कुळाचो. पूण आख्या जिवितांत ती देवाची पाटलावदान जाली. जेजूची पाटलावदान ती जाली. जायते फावटी तिका समजनाशिल्ले जेजू कितें करता तें. तरी आसतना जेजूचेर तिचो भावार्थ आनी बोरवासो उणें जावंक ना. ताका बेल्जेबूल म्हणटाले तेन्ना ती ताका घेवन येवंक घरा येवंक सोदताली. आनी जेजू म्हणटा, कोण जावन आसा म्हजी आवय, कोण जावन आसा म्हजे भाव आनी भयणां, जी कोण देवाचे उतर आपल्या जिवितांत पाळटात आनी देवाची खुशी आपल्या जिवितांत करतात. प्रितीच्या भवनान भयणो, आंकवार मारयेचें व्हडपण न्हय फकत जेजूक जल्माक काडलो देखून, आंकवार मारयेचें व्हडपण कित्याक जेजूची आवय जावन ती जेजूची पाटलावदान जाली. हो दुसरो संदेश आमकां. मारिया देवाची आवय जावन तिणें जेजूक संवसाराक दिलो. आयज गरज आसा आमच्या जिवितांत आमी जेजूक स्वात दिवंक, आमच्या जिवितांत आमी जेजूक जल्माक काडूंक, आमी देवाची खुशी करूंक, आमी देवाचे उतर वाचूंक नियाडूंक आनी त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेवंक. मारयेचें व्हडपण आनी दुसरें जालें ना. देखून बागेवन आगुस्तीन अशें म्हणटा, जेजूक तिणें आपल्या कुसव्यांत संभोवचे आदीं ताका तिणें आपल्या काळजांत संभोवलो. प्रितीच्या भवनान भयणो, मुणगी जेजूक तिणें बिश्तो आपल्या जिवितांत भितर काडूंक ना, भावार्थान ताका आपल्या जिवितांत वेगयलो. प्रितीच्या भवनान भयणो, आमी सगळीं क्रिस्तांवां
आनी क्रिस्तांवां म्हणल्यार जेजूची पाटलावदारां. आमच्या बिस्म साहेबान ओंदू आमकां इगोवडीक चीत बरयल्ली आसा आनी ताचो पयलो भाग म्हणल्यार जावन आसा जेजूक एकवटप, एनकावंटर विथ जीसस. आनी मारयेक हे जेजूक एकवटप, जेजू सोबे संबंध घडोवन हाडप, जेजू सोबे एकवट घडोवन हाडप. कित्याक देवाच्या उतराक ती कालती जाली. आमी आमच्या जिवितांत जेजू सोबे हो संबंध घडटले जाल्यार देवाचें उतर जावन आसा आमकां उजवाड, संस्कार जावन आसात आमकां आदार, आमचे मागणेचें जिवीत जावन आसा आमचें बोड. आनी हे भाशेन जेजूक आमच्या जिवितांत आमी संभोवतल्या, जेजूक आमच्या जिवितांतल्यान आमी जल्माक हाडटल्या. आनी तिसरे सुवातेर मारिया जेजूची आवय जाली. जेजू जल्मलो तेन्ना मारिया जेजूची गोवाय जाली. जेन्ना जेजू जल्मलो राखडे ताका भेट करूंक आयले, विद्वान ताका नमस्कार करूंक आयले. आनी असल्या वेळार मारयेन जेजूक तांकां दिलो. जेजूच्या वावरांत ती सदांच मिसोड जाल्ली. आनी मिसोड जाल्ली तेन्ना जेजूक तिचो वावर, ताचो वावर करूंक ती सांगात करताली. खुर्साचे मोडी उबी रावून जेजूचो सांगात तिणें भोगलो. आतां ती स्वर्गार आसा आनी स्वर्गार तावन लेगीत ती जेजूक गोवाय दिता आपल्या दिसण्यांनी. जावं फातिमा शारांत, जावं लुर्दी शारांत, जावं दुसरे कडेन परतून परतून तेंच आमकां उगडास करात. जेजू सांगता तें करात, देवाची खुशी करात. प्रितीच्या बाबरेन भयणो, काना गांवांत तिणें म्हणलेले तो सांगता तें करात. आजून पासून मारयेचो संदेश आमकां स्वर्गीचें सूख फावो जातलें जाल्यार तोच, ताची खुशी करात, जेजूक गोवाय दियात. प्रितीच्या बाबरेन भयणो, जाल्यार आयच्या दिसा मारये भाशेन आमी जेजूची गोवाय जातले जाल्यार आमचें जिवीत जावंक जाय देवाक मानता तसलें जिवीत. आयज आमी भारताचे स्वतंत्रतायेचो दीस पाळटाव तेन्ना आमच्या भारताच्या बापायचो म्हाका उगडास येता. एक फावटी खंय एक प्रोटेस्टंट पास्टर स्टॅनली जोन्स म्हणटात, ताणें महात्मा गांधी लागीं विचारलें, बापूजी तूं बायबल वाचताय, तूं भाग्यां पाळटाय, तूं जेजूचो पाटलाव एके भाशेन करताय, क्रिस्तांव कित्याक जायनाय? आनी ताणें जबाब दिलो, Christians do not follow Christ. If Christians had to follow Christ, the whole of Bharat would have been Christian today. क्रिस्तांवां जेजूचो पाटलाव करिनात. क्रिस्तांवांनी तर जेजूचो पाटलाव केलोलो जाल्यार आयज आख्खें भारत क्रिस्तांव जातले आसले. प्रितीच्या भावनेन भयणो, क्रिस्तांवपण भारतांत जावचें अशें न्हय, पूण क्रिस्तांव आसात तांणी जेजूचो नीज पाटलाव करूंक गरज आसा. कोणाकूच बोडान क्रिस्तांव करूंक आमी सोदिनाव, पूण आमच्या जिविताचे गोवायकेंतल्यान जे परी एका फुला सरशी मोवाचे मूस येतात, न्हय फूल मुसा सरशी वेता, तेच भाशेन जावंक जाय आमचें जिवीत. आमच्या जिविताचे बरेपण, आमच्या जिविताचो मोग, आमच्या जिविताचे भोगसणी, आमच्या जिविताची सेवा जावंक जाय आमी जेजूचे गोवाय. जाल्यार आयज जेन्ना आमी आसुमत सायबिणीची परब करता, जे भाशेन मारयेक स्वर्गीचें सूख
फावो जाली, तीच भाशेन जोण एकल्याक आमकां सुर्गीचे सूख फावो जातले जाल्यार पातका विणी आमचे जिवीत जिवंक वावरुया. जेसूक आमच्या जिवितांत जल्मा काडुया आनी आमच्या जिवितांतल्यान जेसूक गवाय दिवया अशें जावं. उबी रावुया आनी बरोबर आमचो बाबार्थ उचारुया म्हणून सोत मानता देवाक सोर्पोद्वेदार बापाक स्वर्गा आनी पृथ्वीच्या रोजनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमयाक तो पवित्र आत्म्या वरवीं गोरबी सामावलो, आंकवार मरयेंतान जल्मलो, पोंस पिलाता काळ ताणें कोस सोंसले, ताका कुर्सार जोडलो, तो मेलो आनी ताका आनी पिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गात चडलो, सोर्पोद्वेदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, तुयेतान जिव्या आनी मेल्ल्यांची मनसुबी करूंक येतलो. सोत मानता पवित्र आत्म्याक, कातोलीक पवित्र सुबे, भक्तांचो एकठार, पातकांचें भक्षणें, कुडीचें जिवंतपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमी सगळीं बरवाशाची मनशां आंकवार मारीन बरवाशान आपलें जिवीत सारलें जाल्यार आमी हो बरवासो जिवाड धरूंक आनी बोकरून ह्या कोवीड पिडेच्या वेळार आमचो बरवासो आमी सांबाळूंक आनी वाडोवंक ह्या वेळार आमची थोडीशी मागणी देवा मुखार उबारुया. आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी देवाचे कुशीक आपल्या जिवितांत सदांच उक्ते आसूंक आनी ती करूंक वावरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. आमच्या सरकारान पोजेची सेवा करूंक देवान वेंचून काडल्यात हे आपल्या मनांत गोड शिगोवंक आनी पोजेची सगळ्या वाटांनी उदरगत करूंक वावरूंक बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. आसोमता सायबीन आमच्या आस्कारिणीचे परबे सोमयार आमच्या कुटुंबाचेर वावर धंद्याचेर पिडेवंताचेर परदेसांत ओतारवार वावर करतल्यांचेर भुरग्यांचेर आनी तरणाट्यांचेर देवाचो भरपूर आशिर्वाद आनी कोरोना व्हायरस पिडे मेकळी दवर म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. आज आमच्या भारत देशाचो 73 स्वतंत्रायेचो दीस मनयतात तेन्ना आमच्या देशांत मोग शांती मनीसपणाच्या नात्यान सगळ्या नागरिकां मदें वाडोवंक आनी सगळ्या देश लोकांक पुर्ती भलायकी फावो जावंक म्हूण बापा लागीं मागुया. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणी करता हांव तुका. बो मोगाळ बापा, आंकवार मारी भाशेन जेजूचो नीज पाटलो करून सुर्गीचे सूख आमकां फावो कर म्हण आमी मागता. तेच बरोबर भारतांत खरी स्वतंत्रताय आनी खरी लोकशायी आमी फुडें व्हरूंक तुजोच आदार आमकां आमी मागता. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बाबा भयणी बापाक भेटून बांगर नाका रुपे नाका आपल्या काळजाचो वेवपून जेजू तुजे गाडीस मागता. आयच्या दिसा आख्खी जिणी देवा
जेजू तुझे काळीज मागता जेजू मागता कुशीन दिता सोबेस मोजे Baba Boga Jesus Mata Kushin Vida Sones Moshe Baba Boga म्हज्या बाबान भयणो आमचें बलिदान सोरपदवेदार देवा बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात हे तुमच्या हातातले बलिदान आपल्या मनात आणि मोहिमेत आमच्या नक्की पवित्र सभेच्या आदावाक सोर्वेस्पोर मानून घेऊ सोर्गींच्या बापा आंकवार मारीच्या दोबाची सर्ग वर्णन दिसा ह्या तुज्या अपूर्व देण्या खातीर आनी आमच्या देशाचे स्वतंत्रताये पासत तुका दिन वासून आमी भारताची तुजी क्रिस्ती भुरगीं तुवें धाराळ देण्यांनी भरलेले आमचे भुंयेंतली ही दानां तुका स्वतसान ओपून दिता तेच बरोबर समेस्त आमच्या भावा भयणीचो वावर कोश्ट दुखां सोतो सुस्के आनी ओतरेक तुका समर्पिता जेजूच्या अगणीत मोगाच्या समर्पणांत आमची भेटवणी तुका मानून घे म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमिया वरवीं आमेन सोर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसू तुमची सोवे आसूं आमची काळजां उबारूया आमी ती सोर्वेस्पोरांत उबारता सोर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया होयोशे आमी गौरव पावो सोर्वेस्परा पवित्र बापा सोर पदवेदार आनी सासणाचे देवा सोर्व काळेन सोर्वताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमिया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो ओ कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो तो आमची जाणवाय आनी बोड तोच आमचे पुनर्जिवंतपण आनी स्वतंत्रताय ताची आवय आंकवार मारिया ताणें केल्ले सोडवणेचे प्रथम फळ तिका ताणें पातकांतली निवारून मोरणाच्या कासांतली सोडयली आनी अशें आमचेच सोपून स्वतंत्रतायेची खुणां आनी बरवासो तिका दिलो देखून ह्या संतोषपरीत उत्सवाच्या दिसा तुवें स्वर्गार उबान वेल्ले आमचे माये बरोबर आनी स्वर्गीच्या सर्व दुतां भोगतां सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता Sorgani sonzar volia tuja moi bobo O sorgi tu gazoi zoi O sorgi tu gazoi zoi Sorves vora cinavi e tata gazoi O sorgi बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हणून मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमिया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलीच कुशेन कश्ट मरण सोसूंक वेचे आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणले ओ तुमी समेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची
तेच परी जेवण जातोच ने काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्याशी सांग दिली आणि म्हणली, तुम्ही सोमेस्त घेयात आणि आतले पियात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नवे आनी सासणी कोरोराचे हें रगत. पातकांचे मोगसणे मेळच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशां पासत ते वारोवतले. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपोर गोठुया. Jesu melo, Jesu dziwo cala, Jesu nowia niedłobo, Jesu nowia niedłobo. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुरजीवनपणाचो आमी भोक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोरवणची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवूंकांची सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कुणान रगत शेवतेले आमा सुमेशतांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्पराकी पृथ्वीचेर विस्तारलेचे पवित्र सभेचो उगडास कोर आनी फ्रांसीस आमच्या पाप साहेबा, फिलीप आमच्या बिस्म साहेबा आनी सगळे याज्ञिकी मोठवाशी आनी लौकीक भावा भयणां बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवास धरून मेल्यान त्या आमच्या भावां भयणीची काकूट कोर. तांकां इश्टगोतीन मेल्ल्या सोमेस्तांक तुजे पोरसोळीक मुखार मोळ पळोवंक फावो कोर. आमा सोमेस्तांची दया कोर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवाची माये सांगाती तिच्या पोती बागेवन जुजे, बागेवन धर्मदुतां, बागेवन जुजेवास आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कोर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगाता, त्या जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोदवेदार बापा सोरवंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. मारये बरोबर सगळीं आमी देवाची मोगाळ भुरगीं. ताणें आमकां रुचल्यांत, ताणें आमकां सांबाळल्यांत, ताणें आमकां सोडयल्यांत. जाल्यार सदांच आमच्या उतरांनी, कोरण्यांनी आनी जिवितांत देवाची भुरगीं कशी आमी जियोवंक जेजून शिकयल्ले मागणे बरोबर म्हणुया. आमचे बापा स्वर्गीच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता, तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां ताळणे पडूं दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्थकाय आमकां दी. स्वर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोरवंडरा जेजू क्रिस्ताचे येण्याक आमी बरवाशनांत रेखता. तर आमकां उदार काकुटीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासनाच्या सासनान. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवेंच्या दोरतांक म्हणलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय, पुढचे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिश्ट घाल. जे कुशे परमणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेतान राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. आमेन. सुमियाची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमची काकूट कोर. देवाचे शेडे संवसाराचे पाप काडटले आमकां शांती दी.
होच तो जेसू आंकवार मारयेक जल्मलो आनी आंकवार मारयेन ताचो नीज पाटलाव केलो. ह्या ताच्या मोगाच्या जेवणांत वांटो घेतात तेमी सगळीं सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमच्यांनी जेजूक साक्रामेंताच्या रुपांत ह्या वेळार घेवंक जायना, पूण जेजू आमचो खूब मोग करता. आमच्या काळजांत ताका भोगुया. आमचें सवें जिवंत जेजू जियेता. हे मागणी करुया, ताचो अनुभव घेवया. म्हज्या जेजू भोव पवित्र संस्कारांत तूं सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूं परस तुजो हांव मोग करता जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मागतां, आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सरशिल्लो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सोमयाक आर्गां दिवया. ह्या दिसा खातीर, आमच्या जिविता खातीर, आमच्या देशा खातीर, आसुमता सायबिणीच्या देण्या खातीर, खास ताका आमच्यांनी शेवूंक जायना, ओत्मीक वाटेन ताका शेवूंक तयार जावया. सगळीं बाराबर म्हणुया. क्रिस्ताच्या आत्म्या म्हाका पवित्र कर, क्रिस्ताचे कुडी म्हजें तारण कर, क्रिस्ताच्या रोगता म्हाका दादोस कर, नाणय म्हाका उदकान कडवडाच्या, पवित्र कोश्टानो म्हाका गोड करात. तूं बरव्या जेजू चितान म्हाका आयक, तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपय. वेगळो हांव सोडूंक कधीच दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजी चडशें येवंक तूं म्हाका फर्माय. भक्तां सांगाती तुका वाकांशाक. आमेन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमचे बापा, मोहिमेक पावयलोली आंकवार मायेच्या मोहिमेवंत पुताची कूड आनी रगत संतोस बरीत काळजान घेतल्या उपरांत ही मागणी आमी तुका विस्वासान करता. आपल्या देशाचे उदरगती पासत भारत मातेच्या भुरग्यांनी केल्ल्या प्रयत्नाचेर तुजो सुबा आशिर्वाद पडू आनी आमच्या देशान नीत, शांती आनी मोग नोंदू, आनी आमी समेस्त आंकवार मारीच्या पावलांनी चलून तिच्या सांगाता स्वर्गार सुखेस जिविताचे बोरतेक आनी पुनर्जीवनपणाचे मोहिमेक पावूं. तुज्या पुता जेजूचे नावी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवन तुमच्यो तकल्यो बागुयात. आमच्या मोतीचो आनी काळजांचो दोनी जेजू क्रिस्त आमची पावलां शांतीचे वाटेर सांबाळू. आमेन. तो आमच्या देशाच्या सर्व लोकांक एकाच बापाची भुरगीं कशी एकामेकाच्या मोगान एकठांवू. आमेन. पवित्र आत्मेचे कृपेन सगळे आमचे प्रयत्न आनी ओत्रे आपले खुशे परमणे तो सुफळ करूं. आमेन. आनी सोर पदवेदार देवाचो, बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सवे सदां आसूं. आमेन. वचून यात.
क्रिस्ताचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. आमच्या गांवची आस्कारीन तूं सोगल्यांक आमकां दुसांबारी बेसंगारी दुर्गो राव्या सोंकोश्टांतली सोदां निवार बेसंगारी दुर्गो राव्या सोंकोश्टांतली आसुंता सायबिणी आमी तुजी अस्कोत भुरगीं गोठाय दिगी माये आमकां तुज्या दिरात सांबाळ सोदां. आसुंता सायबिणी आमी तुजी अस्कोत गोठाय दिगी माये आमकां तुज्या